प्रशासनाचो नारो जो आसा तो मुखेलमंत्री दिता हो नारो फोटींगपणाचो नारो आसा हो फक्त आपणाचे पोळी भाजपाची कशे पयशे भितर येतले आनी आपूण रिचेस्ट पार्टी जातली कशे आमचे पोटां भरतली हो नारो आसा हो बारीक समाजाच्या लोकांक वयर काडपाचो नारो ना हो काबार करपाचो नारो आसा हांव मागता सगळ्यांकडे आयज तुम्ही मतां मारपाक वयता ह्या बीजेपीक मतां मारपाक वयता अशे लोकांक रस्त्यार हाडलेले आसा लोकांक हंगर स्ट्रायकाक बसयल्ले आसा आयज बारीक लोकांक आमच्या हंगर स्ट्रायकाक बसयल्ले आसा हांव मागता सगळ्यांकडे गोंयकारांकडे की तुम्ही भायर सरचे येता त्या 4 तारखेक सकाळच्या 10 सुमार सगळ्या चिमल गांवाच्या लोकांनी हांगा मिटींग आपयल्ली आसा ही महासभा जातली जी महासभेक तुमचो तेको आयज गोंयकारांचो तेको हांव मागता सगळ्या गोंयकारांक काय आमी सोशल मिडियाचेर पोस्ट घालून काय फायदो ना हांगा भायर सरपाची गरज आसा पोस्ट घालतले कमेंट मारतले काय फायदो ना आमी समज भायर सरतले लोकांक दिसतले ह्या सरकाराक दिसतले की बाबा लोक आसा लोक जिते आसा आनी गोंयकार भायर सरतले ह्या आक्रोशांत भायर सरतले तेन्नाच हे प्रोजेक्ट स्टॉप जातलो नाल्यार हे आपणाक जाय तशें करून उडयतले सो परत एकदां हांव हात जोडून सगळ्यांकडे विनवणी करता की येता त्या 4 तारखेक तुम्ही सगळे गोंयकार म्हणून भायर सरोया गोंयकार म्हणून आयज चिमेलकारांक तशेंच गोंयच्या प्रत्येक गांवांनी ज्या ज्या गांवांनी असे डिस्ट्रक्टिव्ह प्रोजेक्ट येता त्या गांवांनी आमी तेको दिवपाक फाल्यां चिमेलकाराक तुम्ही तेको दिल्यार तुमच्या गांवांत केन्नाय असो प्रसंग येयलो ना त्या गांवांत ते येतले आमी येतले सो हे मागता तुमचे कडेन की तुम्ही सगळ्यांनी येवचो आनी आमचो पूर्ण पाठिंबो बिंग अ सानांद्रेचो आमदार तशेंच आमच्या झेडपी मेंबर्स असतले तशेंच आमचे बाकीचे पंच सदस्य असतले जावं आमची आख्खे जे लोक आसा तेंचे कडल्यान जाता तितलो तेको आमी ह्या प्रोजेक्टा अगेन्स्ट वावुरपाक लावन दितले तशेंच विधानसभेन जितलो प्रश्न मांडपाक जाय तो विधानसभेन आमी प्रश्न मांडटले आनी आमचो म्हणल्यार हेच्या पयलूच्यान आमी कंटिन्युअसली जे काम केलां अजयान जे काम केलां गोविंद बाबान जे काम केलां हे कंटिन्युअस तांकां एप्रिशिएट करपा सारकें आसा कित्याक इतल्या ह्या सरकाराच्या अगेन्स्ट झुजपाक खूप खापासतात जाय आनी ते स्ट्रॉंगली फायट करता सगळे हांगा जितले जाण आसा हांगा आमची काकी आसा ती कितलीशी फायट करता बाकीची जी बायल मनशां आसा ती हांवें व्हिडिओ पळयतालो ती कितलीशी उमेदीन उलयता तेंच्यान सांगलें की उदक जें आसा तें उदक आमचें रगत जें आसा रगत न्हू आमचें उदक आसा म्हणून ह्या तोडार लेकाचें सो इतले तळ्याचें आमचें हें आसा म्हणून सांगलें सो इतले जे हितून आसा म्हटल्यार स्पिरिटान आसा हांव मागता लोकांकडे गोंयकारांकडे मागता की तुमी हो तेको तुमचो दिवचो आनी ह्या हो जो प्रोजेक्ट आसा तो ओपोज करून हो भायर मारचो हांगा आमदार सरपंच जावं झेडपी हे टोटल फितूर फिक्सिंग जाल्ले आसा हे लोकांनी डिसायड करपाक जाय आयज गोंयकारांनी डिसायड करपाक जाय की आमकां ह्या सरकारांतले हे अशें करता ते जाय काय हेंकां विरोधान मारून तांकां भायर मारपाक जाय आनी असलो जो प्रोजेक्ट आसा हो प्रोजेक्ट आमकां जाय कित्याक जाय हेजो प्रश्न चिन्ह आसा आयज एकट्यान तर येवन भायर येवन सांगूंक जाल्लें की बाबा हो प्रोजेक्ट येता तो बऱ्याक लागून येता हेका कितें फेसिलिटी मेळटली आमकां कितें एम्प्लॉयमेंट जनरेट जातलो जो आनी कितें जातलें हें कोण उलयना प्रत्येक गोष्ट जी आसा ती हाडून ठोपता आतां प्रत्येक गोष्ट समज ठोपूंक लागले नाल्यार गोंयकार वयतले खंय हांगा सगळे आपापणाची हें भाजतले फाल्यां तो मॉल येयलो त्या मॉलांत कोणाचें कितें येतलें हें कोणाक सांगलां हांगा कोणाक काय सांगूंक ना सो ही जी फॅसिलिटीज जी आसा तुमी हाडटा सरकार हाडटा म्हणटा ती कोणाक लागून हाडटा ह्या कॅपिटलिस्टांक हाडपाक सोदता फाल्यां रिलायन्साक काडून दितले फाल्यां अदानीक काडून दितले फाल्यां जिंदालाक काडून दितले गोंयकारांक काय उरपाचें ना ते म्हणटाले लीज करतले ऑलरेडी लीज करून दिल्या मिरामार वचून पळया तुमी मिरामार जी रेजिडेन्स जाल्ली ऑलरेडी लिजार काडलेली आसा तुमी हांगा अंजुणा वचून पळया अंजुणा ऑलरेडी तांच्यानी लीज काडून ते दाज्याक दिल्ली आसा सो प्रत्येक गोष्ट ते आपूण सरकार करता म्हणटा आनी काडटा आनी मागीर लिजार काडून दिता प्रायवेटायज करता पीपीपी मॉडल हो तांकां बराक पडलेलो आसा सो हांव मागता गोंयकारांकडे गोंयकारांनी चिंतूंक जाय की हो जो सरकार आसा हो गोंयकारांक लागून आसा काय भायरसून कोण येतले व्हडले व्हडले लॉबी येतली ते लॉबींग दिवपाक आनी गोंय विकपाक लागून आपणाचे पर्सनल कितें इंट्रस्ट आसा ह्या इंट्रस्टाक लागून समज कोण करता तेजो पूर्णपणा विरोध करपाक जाय कित्याक सेल्फ गेनाक लागून तुम्ही गांव पिड्यार करपाक शकना गांवाचो जो रिसोर्सीस आसा तो पिड्यार करूंक शकना गांवाचो रिसोर्स काबार करपाक शकना सो हो पयलू आमी चिंतपाक जाय की आनी जो पक्ष आसा तो पक्ष धोरणां व्हडली म्हणटा हांगा तुमचें ऑफिस घातलेलें आसा ही धोरणां व्हडली तुम्ही ऑफिसाचे सकयल जे एनवायरमेंट आसा हांगा पॅम्पलेटी आमकां पासून ते लिफलेटी आनी ते व्हडले धाडटा एनवायरमेंटाचेर हेजेर धरता कितें फायदो ते बायोडायवर्सिटीचे जे हे मारता पळय पोस्टर मारता आनी तो बुकलेट केल्ली आसा पळय कितें कित्याची अर्थ कितें आसा तिका त्यो बुकलेटी कित्याक बेस्ट ऑफ मनी जालो न्हू नाल्यार त्यो बुकलेटी करून लोकांक बेश्टी डिस्ट्रिब्यूट करून आमी हें केलां तें केलां अशें केलां तशें केलां अरे ते आसा ते रिसोर्स साल्वार करीत तुमी आसा ते रिसोर्स काबार करून उडयता सो प्रश्न एकूच आसा आनी आन्सरूय ताजो एकूच आसा की सेल्फ गेनाक लागून जावं आपणाच्या पर्सनल बेनिफिटाक लागून असले प्रोजेक्ट हाडचे न्हू आनी असले प्रोजेक्ट जेन्ना हाडटा कितेंय प्रोजेक्ट तुमी हाडपाक सोदता नाल्यार लोकांक कॉन्फिडन्स घेवंक जाय जेन्ना ग्रामसभेन तिन्ना रेजोल्युशन घेतलें आनी विरोध केलो तेन्ना हो प्रोजेक्ट ओपोज करून भायर मारपाक जाल्लो मात तरी पूण हो ठोपपाचो प्रयत्न केल्लो सगळे केले कुर्का बांबोलीम बीएमसी सगळी कमिटी आसा मात अर्थ कितें आसा
कमिटीचे थ्रू ते रिपोर्ट पावपाक जाय, रिपोर्ट पावून तेंच्यांनी एक्शन घेवपाक जाय, बायोडायव्हर्सिटी कमिटीन उलोवपाक जाय. अरे एक तरी तुम्ही पळयला की बायोडायव्हर्सिटीचो कोण चेअरमॅन येता आनी तो सांगता की बाबा हें जावपाक जायना, दीस इज रॉंग. कोणूच उलयना, कित्याक सगळे पपीट जाल्या. हांव परत सांगता, सगळे पपीट जाल्या. ती नांवां पुरती बायोडायव्हर्सिटी नाल्यार बंद करा ती बायोडायव्हर्सिटी कमिटी. तो हें दवरिल्लो पळय तो चेअरमॅन कोण आसा तेका काडा, सगळे बंद करा. कित्याक पयसो टॅक्स पेयराचो उडयता. आयज हें अर्थ तो कमिटी करप कारण कितें आसलो की हांगा बायोडायव्हर्सिटी येतले ते बाबा हें जें आसा कितें समज थंय उदकाचो प्रमाण कमी आसा, थंय फॉरेस्ट एरिया आसा, थंय जावं जनावरां आसा, डिफरंट टायप ऑफ स्पिसीज आसा, हे स्पिसीजांक प्रोटेक्ट करपाक लागून ह्यो कमिटी बायोडायव्हर्सिटी कमिटी आसा. आतां ह्यो बायोडायव्हर्सिटी कमिटी फंक्शनूच जायना नाल्यार अर्थ कितें आसा, अर्थूच ना तेजो. सो एका नांवा पुरती दवरतले तुमी कमिटी आनी जेन्ना रिपोर्ट येता बायोडायव्हर्सिटीचो तुमकां PBR येता, तो रिपोर्टाचे सगळे बरयल्ले आसा आनी तेका तें समज कन्सिडरेशनान घेयनासतना तुमी आपणाक जाय तशें प्रोजेक्ट हाडटले जाल्यार अर्थ कितें आसा तेजो. हो सरकार सेंट्रल गव्हर्मेंट बीजेपीचो आसा तोय तसलोच जाला, नालायक जाला, आनी गोंय सरकार जो आसा तोय नालायक जाला. तांकां फक्त गोंयचे रिसोर्सीस आनी गोंय सगळें सोंपोवपाक जाय. सरकार जो मुखेलमंत्री आसा प्रमोद सावंत आनी तेजी बाकीची कॅबिनेट आसा हे फोटींग जाल्ले आसा. तांकां फक्त फोटींगपणाचे हेजेर चलपाक जाय. तांकां खरें कितें आसा जावं फॅक्ट्स कितें आसा हे फॅक्ट्स पळोवपाचे ना. सो आयज ते म्हणटा की आमी हे हाडटले, प्रशासन स्तंभ हाडटलो. तो कितलो 17 मजलीचो, आतां 17 मजलीचो प्रशासन आनी युनिटी मॉल हाडटा. अरे हो कोणाक लागून, हेजो कांयच आजून पर्यंत आमकां डेटा आतां पता लापता. आतां थर्ड डिस्ट्रिक्ट कमिटीची मिटींग जाली, ते मिटींगेक पासून सेम जाले. अरे आमकां काय सांगूंकूच ना. आमचो जो कमिटी रिपोर्ट आसता तो कमिटी रिपोर्ट पासून दाखोवना. अरे आमी खंयच्या बेजाचेर आर्ग्युमेंट करता, खंयच्या बेजाचेर उलयतले, आमी ओपोज करना. पण आमी म्हणटा कितें एटलिस्ट आमकां दाखया कितें जाता कितें ना, सांगा कशें जातलें की कशें इम्प्लिमेंटेशन जातलें हें कांयच सांगिना. सो सरकार जो आसा हो सरकार फक्त दोळ्यांचेर पानां लायता आनी आपणाक जाय तशें करून सोडटा.